तुमकां खबर आहा न्ही काल न्ही आमकां एक सांगपाची गजाल म्हणजे काल एक आमकां ऑडियो रिकॉर्डिंग कोणे तरी धाडलो आनी तो ऑडियो रिकॉर्डिंग एक आमदाराचो आसा आनी हो आमदार 8 ग्रुपांतलो 8 वांगडाचो आतां बीजेपी सरकारान म्हणजे आतां प्रमोद सावंताच्या आमच्या चीफ मिनिस्टराच्या सावंताच्या हेतून सरकारान गेला ते सुद्दां म्हाका न्ही ह्या चीफ मिनिस्टराचें सरकार पळय आसा न्हू ते जे आमदार जावन मिनिस्टर जावन प्रत्येकान तो मी नवेच करपाची वायट संवय लागले हेज्या पयलीं ह्याच आमदारान खंय तरी पयशे घेताना म्हणजे तो दुसऱ्या पार्टीक आसतना पयशे घेताना ताका धरलेले तेन्ना तेणें म्हटलें की तो हांव न्हूच म्हणून त्याच्या तितून एक मिनिस्टर आसा ह्याच सरकारा भितर तो आसा तो कसो उलयता चेडवा कडेन लग्न जाल्यार सगळीं नाटकां करता आनी वयल्यान तो हांव न्हूच म्हणटा म्हाका कळना आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आसा हे असले तो मी नवेच कितले म्हणून तरी लागीं करतले आनी लोकांक फटयत रावतले हालींच तुमकां खबर आसा एका चॅनलाचेर तेंच्यांनी आपली बायट दिल्ली तेन्ना तेणें सांगलें की काँग्रेसचे सरकार जे आसा जे आमदार बिमदार लोक आसा त्या लोकांनी सगळे पाड घातलेले आसा कितेंच तेंच्यांनी बरें करूंक ना म्हणून हांव एक सांगूंक सोदतां कोणी पाड घातले कोणे हे घातले ह्या पण 10 वर्सांक आमी पळयलां चडांत चड क्रायम जाला बायलां हांगा सुरक्षीत ना चेडवां हांगा सुरक्षीत ना मागीर तुमकां सांगू रस्त्यार भोंवता ते सुरक्षीत ना घरान म्हातारी सुरक्षीत ना खंयच्याच वाटेन ह्या सरकाराक सुरक्षीत अशें हेंचें ना आनी मागीर शेवटी सगळे कण जाले अपराध हे लोक सांगतात की तो मी नवेच म्हणून हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां की बाबा तुजे आतां तुज्या आमदाराचे ऑडियो रिकॉर्डिंग भायर सरला ते पळय आनीक थोडे दिसांनी तो म्हणटलो अशें ते कित्याक लागून आमी पयशे मागता ते कितें तरी वेगळेच आसतले तो म्हाका रीण आसतलो असले म्हणून हे आमदारांचे जर अशे ऑडियो विडियो आयकोंक येयले आमकां सोशल वर्करांक जाल्यार तुमी सामके माथ्यार घेवन नाचतले आसले पण तुमच्या आमदाराचे पळया तुमकां लोक वॉशिंग मशीन म्हणून लागल्या तुमकां लोक खड्डे पुरोवपी सरकार म्हणून लागल्या तुमकां लोक आमदार सेल करपी सरकार म्हणून लागल्या अशा रितीनी तुमची नानस्ती जाता ह्या आमदाराची खरें म्हणून जाल्यार हो कित्याक पयशे मागता हेजी चवकशी जावपाची चड गरज आसा एखादर तो धमकी दिवंक शकतलो आज तो ऑडियो तेजो व्हायरल जाला सगळे जगाक कळयले आसा ह्या आमदारांची अश्यो भानगडी आसा शेवटी मागीर कितें म्हणटलो तो मी नवेच हे सगळे सरकार तो मी नवेचे मिनिस्टर आमदार ह्याच सरकारान भरलेले आसा हेजेर वेळात काळजी घेवपाची गरज आहा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक हांव रिक्वेस्ट करता हे असले पळय तो मी नवेच तुज्या पार्टीन भरल्या तांकां धांवडोवपाची गरज आसा दिसता की तो व्हिडिओ ऑडिओ त्या एनालिसिस असू शकता म्हणून डॉक्टरेट बी असू शकता ना पळय कितें आसा खबर आहा रे तो आमदाराचो आवाज पळय आसा तो पुरेपूर स्पश्ट आसा तो जर आमदाराचो आवाज ना हांव सांगता चॅलेंज कर तेजो आवाज तो धाड हैदराबाद धाड ते चॅक करपाक धाड तेजो आवाज घेवन चॅक करपाक धाड तो आसा का ना तो कळटलो तांकां संवय जाल्या सगळे काण करप आनी तो मी नवेच म्हणप मॅडम कोण आमदार तो पळय आमदार कोण तुमकां सांगला आमी लास्ट टायमार 8 आमदार गेल्ले पळय तेतूंतलो एक कळपातलो तो एक बेबो आसा मॅडम लास्ट टाइम बी अशी सेम इन्सिडेंट जाला पण तेन्नाही पयशाची भानगड पळय पयशाची भानगड आसलेली तेन्ना ताका धरलेलो तेन्ना हांव न्हू तूं न्हू अशें करून टाळयलें तेणी आतां परत हे ऑडियो येयलो तेचो की अशा रितीनी तो पयशे मागता म्हाका हाडून दी ग्रावंडा कडेन यो आनी खंय यो अशें सद्या चल्लेलें आसा हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदतां बाकीचे हेड ऑफ द फॅमिली कोण चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेची दखल घेवप चड गरजेचें आसा तुमकां दिसता एक्शन जातली करून फुडें आतां ते प्रमोदाचें आसा कित्याक आज्जेचे फोटवाची ताका मातशी चड संवय